बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां एक आपुरबायेचो दीस मागता आणि सर्व कर्मेलितांचे नावे आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण कार्याक मोगाचो स्वागत. आज आप परगटणे उपरांतलो सोनवार. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 3 वळी 20 आनी 2-30 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस जुदेया प्रांत्यांत आयले. थंय तो तांचे सांगाता थोडो काळ रावन स्नान दितालो. सालीम गांवाच्या लागसर एनोनांत जायते उदक आसलेल्यान जुवावी एनोनांत स्नान दितालो. लोक थंयसर येवन स्नान घेतालो. जुवांक बंदेन घालचे फुडें घडिल्ली संगती. जुवांच्या थोड्या शिसां आनी एक जुदेवा मदें मेस्त्री योर्दान न्हंय पलतडी तुजे सांगाता आसुल्लो पळय, ताचे विशयंत तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोच स्नान दिता आनी सक्कडी ताचे सरशी येतात. जुवान तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले करीत कोणाकी कितें मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडल्यान धाडलोलो म्हूण हांवें तुमकां सांगिल्ल्याक तुमीच साक्ष. जाची होकोल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो धेडो होरेत असो ताळो आयकोन वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. तो वाडत वचो जाय, हांव ल्हान ल्हान जायत जाय. उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, बारीच आपुरबायेचें एक वासप आयच्या दिसा आमच्यानी येडाक. टूर दे फ्रांस बाईक रेस. ही एक बाईक रेस. ताचें नांव आसा टूर दे फ्रांस म्हणून. आनी हे फायनल तुमी पळयलें जाल्यार जो कोण विन जाला तो एक हळदुव्या बोनाचें येल्लो टी शर्ट घालून सकडा मुखार आपणाची जीक परगट करता. तुमी पळयलां क्रिकेट मॅचार विन जाल्लें टीम कशें सेलिब्रेट करता गे म्हणून, वा खंयच्या एक कॉम्पिटिशनांत विन जाल्लो व्यक्ती वा टीम कशें संभ्रमता म्हणून, तशेंच ह्या एका खेळांत. आनी हो रेस आसा पळया, ही धांवणी बाईक रेस सुमार 2200 मैल वचोंक आसा. कितले? 2200 मैल. आनी 20 आनी 1 कितले? 2200 मैल. आनी 20 आनी 1 दुसरे स्टेज आसात. स्टेज म्हळ्यार थोडे किलोमीटर बऱ्या मार्गांतल्यान, थोडे किलोमीटर रानांतल्यान, थोडे किलोमीटर फातरान, अशें म्हणजे विविध परिस्थितींनी, विविध जाग्यांनी, विविध रितींनी तांणी बाईक धांवडावंक आसा. कितले किलोमीटर? 2200. कितले नमुनेचे रेस? 21.
म्हणटना हे सुलाबाईचें बाईक रेस न्ही, निजाकी एक वर्तें बाईक रेस. जायती वावंट आसा, जायती मिनेत आसा, जायते प्रयत्न आसा आनी ताणें जिखलेल्यान खंडीत जावन संभ्रमचे वाजबी. पूण कितें जाता की म्हळ्यार ह्या रेसांत तो एकलोच न्ही, एकलोच न्ही. त्या स्पर्धांत भाग घेवच्या फाटल्यान 8 जण ताका सपोर्ट करतले आसात. ताका आमी म्हणटा सपोर्टिंग टीम, आमी म्हणटा सपोर्टिंग टीम म्हूण. तुमी फिल्म अवॉर्ड्स दिता आसतना एक कॅटेगरी आसता, एक विभाग आसता सपोर्टिंग एक्टर म्हूण. एक हिरो आनी हिरोईन ताचे सांगाता सपोर्टिंग एक्टर म्हणजे ताका आदार दिवंक. सो तशेंच हांगासर जे कोण ह्या बाईक रेसांत धावोंक वा बाईक सोडूंक पार्टिसिपेट करता, स्पर्धी जाता, ताका आदार जावंक 8 जण आसात सपोर्ट टीम. आनी हे काही प्रख्यात बाईक रायडर, तांकांय बाईक धांवडावंक येता, तांकांय पार्टिसिपेट करीत स्पर्धांत. पूण ते कितें करतात, आपणाच्या टिमाचो व्यक्ती विन जायचे म्हणून निस्वार्थपणी जे कोण त्या स्पर्धांत स्पर्धी आसा ताका ते हेल्प करतात. ते आपणसो फ्रेंड वा आपणसो संगती विन जावच्या कितेंय करूंक तयार आसात. थोडे पोटी ह्या व्यक्तीच्या मुखल्यान धांवतात, मुखल्यान बाईक रायड करून वेतात. हावो कशें आसा, कसले सकड समस्या फुडल्यान आसात ते पारकितात. थोडे पोटी ताच्या फाटल्यान वेतात, थोडे पोटी ताका उदक दितात, ताका जेवण दितात आनी ताचें बाईक खंय पाड जालें तें तक्षण रिपेरी करतात. वा रिपेरी करूंक जायना जाल्यार आपणाचें बाईक दिवन ताणें ते रेस कंप्लीट करचे बरी ते पळयतात. आपणाची शाती, आपणाचो वेळ, आपणाची सकत, आपणाचें टॅलेंट हें सकड आपणाचो सांगाती वा आपणाचो इश्ट रेसांत जिखच्याक ते वापरतात. आनी एक दृश्टांत दिता तुमकां. आमी सगळ्यां फिल्म वा सिरियलां पळयता. फिल्माच्या आखरेक कितें येतात थंयसर मस्त नांवां येतात. थोडे पोटी फिल्माच्या सुरवेर नांवां येतात. ती कोणाची? मुख्य व्यक्तींची. कोणे प्रोड्यूस केल्लें, कोणे काणी बरयल्ली, कोणे स्क्रिप्ट बरयल्लें, कोणाचें म्युझिक, कोण डिरेक्टर, कोण एक्टर, ते मेन फस्टाक येवची नांवां. पूण तेंच फिल्माच्या आखरेक जायती नांवां येतात. ल्हान ल्हान अक्षरांनी बरोवन जायती नांवां येतात. पूण आमी कोणी तरी ताका एटेन्शन दिता ओंगी? एटेन्शन दिना. आमी थंयसर फिल्म मुग्दल्लेंच नांवां येताना तेंच उठोवन वेता. तशेंच सिरियलां पळयतना पळया, तांतूय तशेंच नांवां येतात. आनी नांवां येताना कितें करता? आमी दुसरें चॅनल ऑन करता. त्या चॅनलाक वा त्या नांवांक फिल्मान जावं दी, सिरियलान जावं दी, आमी कोणी लक्ष दिना. सगळो मान आनी गौरव कोणाक? पब्लिसिटी कोणाक? एक्टराक, हिरोक आनी हिरोईनाक. तांची फोटो सगळ्या पोस्टरांनी आसता, प्रमोशनाक तांकांच आपयतात. पूण ते फिल्म तयार जायचे जाल्यार मुगार भोवन निबडून कितल्या जणांनी न्हीद कळल्या. तांकां पयशे मेळटात वय, ते कामागार वय, पूण ते नातरलें जाल्यार फिल्म सक्सेस जाता आसलें. ते नातरलें जाल्यार आज हिरोईन आनी हिरोक मेळचो मान मेळटो आसलो गी? खंडीत ना.
तिसरी गजाल आयच्या वाचपान पळया. जेजू स्नान दिवन आसलो तशेंच आनीक जुवांवूय स्नान दिवन आसलो. पूण कितें जालें, दीस गेल्ले बरीच जेजू सरशी चड लोक येतालो आनी जुवांव सरशी तितलो लोक येनासलो. ताचें डिमांड उणें जाल्लें. तेन्ना जुवांवचे शीस येवन म्हणाले, मेस्त्री, योर्दान न्हंय पलतडी तूं जे सांगत आसुल्लो पळय ताचे विशयी तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोच्चो स्नान दिता आनी तुजे सरशी कोण्णी येना. सामान्य न्ही गे, हे सामान्य न्ही गे, नॉर्मल. आपणाच्या मेस्त्री सरशी, आपणाच्या गुरु सरशी कोणी येनात, पूण आपणाच्या मेस्त्री सरशींच स्नान घेतलेलो आनी एकलो व्यक्ती स्नान दिते आसा आनी लोक सकड थंयसर धांवते आसा. बिझनेसान पळया, खंयच्या एका बिझनेसाक व्यक्ती कामाक सर वतात फर्स्ट आनी तांचें काम पुरा शिकले उपरांत ते तांचेंच ओन बिझनेस जे खंय ते काम शिकल्यात पळया थंयसर त्या व्यक्तीक बिझनेस उणें जालें आनी हांकां बिझनेस चड जालें जाल्यार जे खंय ते काम शिकले थंय काम करचे व्यक्तींनी येवन तांच्या धनया लागीं सांगचें, तेंच न्ही गे, पळय आमचे ओटूक पोरमुसोर काम करनासलो, आतां ताणें ताचेंच बिझनेस सुरू केला, लोक सकड थंयसर वेते आसा, आमचें बिझनेस डल जालां. भोवन न्ही भयणीनो, असलेंच दूर जुवांवच्या शिसांनी ताचे सरशी येवन दिल्ल्या वेळार जॉन म्हणटा, जुवांव म्हणटा, हांव एक सपोर्ट टिमाचो मेंबर, हांव हिरो न्ही, हांव हिरो कुमोकरचो एक व्यक्ती. आमी म्हळें पळया, त्या बाईक रेसांत एकलो विन जाता, पूण ताचे फाटल्यान 8 जण सपोर्ट टीम आसा. जुवांव म्हणटा, हांव त्या सपोर्ट टिमांतलो. आमी फिल्माचें एग्जाम्पल, पूण ताचे फाटल्यान कितले जण काम करतात. लायटिंगसान जावं दी, ड्रेसिंगान जावं दी, मेकअपान जावं दी, साऊंड जावं दी, विविध कितली हंत आसा म्हळ्यार ती तुमी सकड नांवां पळयल्यार कळटा. ती नांवां दितात, ताने उपरांत ताचो रोल कालें, तो कोण फोटोग्राफर गी, तो व्हिडिओग्राफर गी, तो साऊंड इंजिनियर गी दितात तें. आनी तेन्ना कळटा आमकां एका फिल्म जायची जाल्यार कितलो वावर आसा आनी कितल्या जणांचें मेतेरपण आसा म्हणून. जुवांव म्हणटा, हांव हिरो न्ही रे बाबा, हांव जस्ट एक, म्हजें काम कितें, त्या जेजूक लोकांक इंट्रोड्यूस करचें, लोकांक दाखोवन दिवचें. आनी आतां जेजू सरशी सकड वेतात जाल्यार भारीच बरें, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी तो थंयसर एक काजराचें दृश्टांत दिता, एक एग्जाम्पल दिता. कितें म्हणालो तो पळया. जाची होकोल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो देडो होरेताचो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आता म्हजो. भोवनी बडीनो, ह्या दिसांनी मस्त काजारां आसात न्ही गे. जायत्या काजारांक आमी गेल्या, काजारांत आमी भाग घेतला. आनी न्हवऱ्याच्या बगलेन एक देडो आसता. त्या काळाच्या काजारांनी मोगाळ भोवनी बडीनो, देडो आनी देडी एक सोबायेची बावली न्ही, तांकां थंय आल्तार भुरग्या बरी दवरचें न्ही. बगार काजराचें सगळें अरेंजमेंट ह्या देड्यान करूंक आसलें. प्रत्येक जावन देड्यान करूंक आसलें.
आनी काजरा दिसा ताणेंच न्हवऱ्याक भलायकी मागची आसली. आमचे थंय असली संस्कृती पळोवंक मेळना. अरेंजमेंट करूंक आसलें काजराचें आनी ताणें न्हवऱ्यान होरेतान सांगलेलें बरी आयकोंक आसलें आनी तें करच्यांत तो संतुश्ट जातलो. काजराक सगळें अरेंजमेंट ताणें केलां जाल्यार आनी न्हवऱ्यान सांगलेलें बरी ताणें आयकजें जाल्यार आनी आयकता जाल्यार बरी ताणें आयकजें जाल्यार आनी आयकता जाल्यार हें टेन्शन कोणाक? न्हवऱ्याक. देड्याक न्ही. तरी तो संतोसता. तेंच म्हणटा पळया, सरशीन आसा तो देडो होरे ताचो ताळो आयकून संतोष बघ. आतां सक्कड ह्याचे फोटो काडटात, हाकाच व्हिडिओ फोकस करतात आनी सक्कडी म्हणटात न्हवरो सोबीत दिसता, व्हंकल सोबीत दिसता, म्हजे विशयेन कोणी उलयना. अशें तो चिंतिना. बगार त्या माटवान जाल्यार जे कितें होरेच सांगता, त्या माटवान जाल्यार जे कितें होरेच सांगता तें तो करता. आनी जे कितें होरेच सांगता तें आयकूंक तो संतोसता आनी तें करूंकय तो तयार आसा. पळोवन आनी भयणो, जॉन वा जुआंव बाप्तिस्त जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो एक मेंबर. आज म्हाका आनी तुका ह्या जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो मेंबर जावंक आपोवणें आसा. जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो मेंबर जावंक आपोवणें आसा. आमची तालेंतां, आमचो वेळ, आमची विद्या, आमचें शिकापो, आमचो अनुभव हें सक्कड जे कितें बापान जेजूक एक दावणी दिल्या, दावणी खंयची बायक्रेस न्ही, बगार ह्या संवसारांत ताचें राज स्थापन करचें, ह्या एका कार्यांत आमी वापरूंक जाता. त्या मनशाक जेवण दितात, उदक दितात, बायक रिपेरी करतात जाल्यार तांचेच बायक दितात, वाट कशी आसा म्हूण पळयतात, ताका मार्गदर्शन दितात, ताका सजेशन दितात. पळय तशेंच जेजून बापाचें राज ह्या संवसारी स्थापन करचें थंय तुवें जे कितें आमचे लागीं आसा आनी जे कितें आमचे तावन करूंक जाता तो सपोर्ट दिवंक जाता. आमचे थंय थोड्यांक जोक्स करून हेरांक हांसोवचो एक टॅलंट आसा. सकडांक कितें ना. जोक्स म्हळ्यार दुसऱ्यांक नकलां करून म्हण न्ही, बगार एक संतोशाचें वातावरण रचचें तसलें. तांणी कितेंय उलयल्यार एक जोक्स जाता, सकडी हांसतात आनी पळय हांसतना कितें जाता, संतोश दोडतो जाता. पळय हें एक देणें, हें सकडांक ना आनी तें बऱ्याक वापरचे मुखांत्र संवसारी संतोश वाडचे थंय आमी आदार दिवंक जाता. थोड्यांक बरें पिंतूर सोडोवचें देणें आसा. पिंतूर सोडोवचें जेजू विशयेन गी, वा वपारी विशयेन गी, वा क्रिस्ती भावार्था विशयेन गी, तत्वा विशयेन गी, एक बरें तत्वा विशयेन गी एक बरें पिंतूर सोडोवन ते व्हॉट्सॅपार धाडयेत, फेसबुकार घालयेत, वा आमच्या इगर्जेंत नोटीस बोर्डार घालयेत. पळय त्या मुखांतर कितें जाता, हांव भावार्थ वाडचे थंय क्रिस्ती शिकोवन वावर करता. आमकां थोड्यांक बरें उलोवचें देणें आसा. बरें उलोवचें म्हळ्यार उत्तेजन दिवचें, कोण दुखेस्त आसा तांकां बुजोवचें, वा कोण कश्टांत आसा तांकां समजोवचें. ह्या दिसांनी हांव ह्या पुणशेतांत एक व्यक्तीक पळयते आसा आनी एक चेडको, धाकटो चेडको, तो मस्त प्रॉब्लेमांत आसा आनी ही स्त्री एका दिसा म्हणले बरी पळयता हांव, ताचो हात धरून ताका मिसा उपरांत जेवणाक आपण व्हरचें, पाटी ताचे वट्ट घेवचें, ताका ताचे लागीं बसोवन ताका इल्ले प्रॉब्लेम आसात त्या भुरग्याक समजोवचें. आनी एक आवयचो मोग वा एक फ्रेंडा भाशेन त्या भुरग्या लागीं उलोवचें.
पळया कसलें कापुरबायेचें देणें. आनी असलीं देणीं आमचे लागीं जायतीं आसात. ही सक्कड आमी जेजूच्या सपोर्ट टिमाचे मेंबर जावन आमी वापरूंक जाता. त्या देखून म्हजे लागीं तें ना, म्हजे लागीं हें ना, हांव योग्य न्ही, म्हाका तशें जायना, तो तशें करता, तशें करूंक म्हाका जायना म्हूण आमी आमकांच हल्क करचें नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी जें कितें आमकां एक देणें आसा तें वापरून देवाचें राज स्थापन करचेंतय आमी ताच्या टिमाचे सपोर्टींग मेंबर जावन वावर करूंक जाता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमकां आसचो वेळ, आमकां आसचें देणें, आमकां आसचीं तालेंतां ही सक्कड जेजूचें नांव विस्तारचेंतय, जेजूक हेरांक इंट्रोड्यूस करचेंतय आनी जेजूची महिमा वाडचेंतय आमी वापरया. आनी ते म्हणालो, तो वाडत वच जय, हांव ल्हान जायत येजय. आनी तो म्हणालो, अशें जाल्यार म्हजो संतोश भरपूर जातलो. भावन आनी भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी आमचें राज्य बांदूंक पेसाडचें नाका. बगार जेजूचें राज्य ह्या सोमवारी संपूर्ण रितीन स्थापन जावचेंतय ताच्या सपोर्ट टिमाचे मेंबर जावया आनी तेन्ना खंडीत आमचो संतोश भरपूर जातलो. असलें भाग आमसून इस्तांक फावो जावं. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक आपल्या लोकांत पावता. आपल्या लोकांत सोमी संतोष पावता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्ताच्या सभेन ताची होगली गजया. इस्रायल आपल्या रसनारातय उल्हासू. सियोनान आसलेली आपल्या राजातय संतोषू. आपल्या लोकांत सोमी संतोष पावता. नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोष पावता. दुबळ्या धाकट्यांक तो तारण करता. आपल्या लोकांत सोमी संतोष पावता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैतापासून संतोष पावू. आपल्या देवाची वाकणणी तांचे जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्ताक हिस्स जावं महिमा आनी वडवे. आपल्या लोकांत सोमी संतोष पावता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज सोनवार मोरयेमायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान कार्मेल सायबिणीचें नोवेन आतां आमी मागया. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय भुरग्याचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळा नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेण मेळा नासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करी नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक
आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवचे खातीर मागोन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावन कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासरच्या बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत 5व्या दिसाचो नोवेनाचो दीस आज. आनी आयचो विशय आसा एकामेकांतय दयाळायेन आनी कनवळायेन चला. आनी आयचें मीस नवेन प्रत्येक जावन सर्व भुरग्यां पासत भेटोवचें जावन आसा. सर्व भुरग्यांचो उडास काडून जावन आसा. आनी 9 मिसां आसात. सकाळीं 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, दनपराच्या 1 वरार. ही सक्कड मिसां कोंकणींत. मलयाळम भाशेंत संजेच्या 4 वरार, इंग्लिशांत 4 वरार, इंग्लिशांत 5 वरार, कोंकणींत 6 वरार उक्त्या मैदानार आनी 7:30 वरार कन्नडा भाशेन मिसाचें बलिदान आसा. तशेंच ही सक्कड मिसां कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह येन. सांगातच बायबल डायरी या वर्साची कार्मेल प्रेरण नांवाखाल आमी छापल्या.
हर एक दिसाची वाचपाचेर नियाळ, त्या दिसाचें कीर्तन, त्या दिसाच्या संतांची वळख, त्या दिसाचो महत्व, हे संतांची वळख, त्या दिसाचो महत्व, हे सकड तातून आसा. मात्र न्ही व्हड अक्षर आमी केल्यांत, एका दिसाक 2 पानां दवरल्यांत आनी सर्व चालती मागणी आनी सकड संतांची नोवेनां ह्या एका बुकांत आमी छापल्यान. केवळ 150 रुपये. डायरी थंयसर तुमी पुणशेताक येता आसतना घेवयेत. मात्र न्ही सगळें वर्स तुमी ती डायरी वापरयेत. हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, हे सकड तातूंत तुमकां मेळटा. उडास दवरा. डायरी विचारता आसतना कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी म्हणून नांव सांगून विचारा, तेन्ना डायरेर मेळटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन विलियम पिरेरा साकिनाका मुंबयतावन, फादर मेल्विन पिंटो कर्मेलीत, फेलिक्स पिंटो कर्मेलीत, फेलिक्स डिसोजा दुबयतावन, टी.सी. डिलिमा मालाड मुंबयतावन आनी लिडिया मथायस मुंबय आतां पॅरीस. ताका सिल्वर जुबिली ताच्या जल्माचो आज आचरण करता. ते आमच्या भाऊ भयणींक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या तेसवांचेर आमी मागता. बॅप्टिस्ट आनी हेलेन लोबो मुंबयतावन लग्न जावन 20 आनी 7 वर्सां आज संपयतात. तशेंच जेरोम आनी बेनेडिक्ट लोबो जावन 30 आनी 8 वर्सां आज संपयतात. तशेंच लायनल आनी शाल्विन जेनिता डिसोजा दुबयतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. ह्या जोड्यांक आमी शाबासकी म्हणटा. तांचेर देवाच्या आशिर्वादां प्रत्येक रितीन आमी मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक तुमकां समेस्तांक एका पुरबयेचो सोनवार हांव मागता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परतेन सांगता 9481263229.